भाई तुम आगे बढ़ो, गोविंद भाई तुम आगे बढ़ो। गोविंद गवळ्याचा, गोविंद गवळ्याचा। संघर्षाच्या किटकाळात उमेदीची एक बात, संघर्षाच्या किटकाळात उमेदीची एक बात, परत एकदा गोविंद जाय, प्रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंद जाय। हाडांचो हो कलाकार लोकांची ताकसात, हाडांचो। नमस्कार। सगळ्या लागी मागता की तुमच्यांनी मातसो बसून घेवचो। काही खिणातच माननीय आमदार ही सभा तुमच्या मुखार संबोधित करतलो। अजून काही लोक येवपाचे उरल्या, थोडो टाइम आमकां जाय। तशेंच मागता जे कोण उबे आसा तेंच्यांनी मातशे येवन मुखार बसून घेवचे। अजून काही खुर्च्यो, भरपूर अश्यो खुर्च्यो रिकामी आसा। मागता सगळ्या लागी की तेंच्यांनी मातशे बसून दवरचे आणि मातसो धीर दवरचो। काही खिणातच ही सभा सुरवात जातली। संघर्षाच्या किटकाळात उमेदीची एक बात, संघर्षाच्या किटकाळात उमेदीची। जमिल्ल्या लोकांक, जमिल्ल्या मानेस्तांक एक मायमोगाची चत्राय। जे दारार उबे आसा तांचे लागीं उपकार करून मागता की माचयेच्या दावे वटेन, माचयेच्या दावे वटेन खुर्च्यो आसात ताजेर उपकार करून बसून घेवचे। जे लोक भायर आसात तांकां भितर येवपाक त्रास जाता, उपकार करून मागता की सभेस्तांनी माचयेच्या दावे वटेन ज्यो खुर्च्यो आसा थंय बसून घेवचे। जे मुखेल दरवटांतल्यान जे लोक येतात तांकां त्रास जाता थंय गर्दी जावची न्ही, देखून उपकार करून सांगता मायमोगाची कळवणी की माचयेच्या दावे वटेन ज्यो खुर्च्यो आसा थंय बसून घेवचे। उभारी गुढी जैताची उदरगतीची एक तळाशी, प्रियोच्या मनात खरेच परत एकदा गोविंद जाय, प्रियोच्या मनात खरेच परत एकदा गोविंद जाय। संघर्षाच्या किटकाळात उमेदीची एक बात, संघर्षाच्या किटकाळात उमेदीची एक बात, प्रियोची
कलाकार लोकांची ताकसात रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंदात रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंदात चारुई दिकानी गाजता आज ताचेच काम ताचेच नाव चारुई दिकानी गाजता आज ताचेच काम ताचेच नाव रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंदात रियोची मना म्हणतात परत एकदा गोविंदात उभारिया गुढी जैताची उदरगतीची एक चराची उभारिया गुढी जैताची उदरगतीची एक चराची प्रियोच्या मना करेच परत एकदा गोविंदात प्रियोच्या मना करेच परत एकदा गोविंदात संघर्षाच्या किटकाळात उमेदीची एक बात संघर्षाच्या किटकाळात उमेदीची